भोवपाक गेल्ली न्ही, केरला गेल्ली. सो आमी थंयच करून घेतलेले. सो बरी असं मेमरीशी केल्ले आमी. कसो पावर लायता तो आता खाशीन गेला आनी उगडटा तो. भरपूर जाले भाजी. आणि आमचे श्रीनारायण टेम्पल एक सामको मोठो प्रॉब्लेम जालो. आता सामको मूड ऑफ जालो म्हाजो आता. आणि आता म्हाका खबर ना आता हांव कशें ब्लॉग कंटिन्यू करतले ते आयचो. हॅलो गायस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. वारे पळया कसले मारता ते, डेंजर कशें. झाडां बी पडले खंय खूब कडेन. आणि सकाळी बी गाडी गेल्ली एक, सो मातशें रिस्की बी. वारे मारता म्हणटा आमी, हरशीं बरें दिसता वारे मारता, बट झाडां बी पडटा न्ही, सो मातशें रिस्की आसा. बट आमचे कपडे सुकताय पळय. कपडे म्हटले आनी हांवें बेडशीट घातलेले सुकप, सो ते म्हाजे सुकले. पावस पडटा तेन्ना काडटा, परत पावस गेलो की परत घालता. अशें करून हांवें बेडशीट हे सुकोवन काडले. सो आतां सुकले म्हण हांव आतां काडपाक येतालें. मागीर म्हटलें व्लॉग स्टार्ट करुया. आनी आयज हांवें सकाळच्यान व्लॉग स्टार्ट करूं ना. आतां दनपारां करता हांव. आनी जेवण बी सगळें केल्लें ऑलरेडी आसलें, सो किचनान तरी हांव व्लॉग करपाना. बाबू आयलो करपाना, कारण तेन्ना हांवें तिसऱ्यो केल्ल्यो न्ही पयर, सो त्यो आसल्यो. मागीर काल वेज, काल त्यो खावना, थोड्यो उरलेल्यो. आनी काल मागीर दाळ बी केल्ली, सो तीच खाल्या आतां. सो किचनान मागीर हांव सकाळीं नासलेंच. आतां हांव जेवलें बी आनी कपडे सुकोवन काडल्या. आनी बेडशीट कपडे वयर घातल्या. आनी बेडशीट म्हटल्यार हांगा बरें सुकतलें, दाट आसा न्ही तें, तेका लागून. सो हें आतां काडटा हांव. आतां परत पावस येवपाचो जालो. सो आतां काळोख केला, वारें मारता म्हळ्यार येवपाचो आसा पावस. सो बरें जालें, पूण एक बरें पडटा, एडवांटेज डिसएडवांटेज. एक बरें की कपडे सुकता मदीं मदीं. आनी चड वारें मात मारपाक जायना, झाडां बी पडटा न्ही म्हणून. आनी आमचें बी हांगासर सगळो कोयर जाला. सान मारता म्हटल्यार परत सगळो कोयर येता वाऱ्यान. सो अशें जाता. आनी हे पळया, कपडे आमचे हांगा बी सुकता. सो सगळे कपडेच जाल्यार बाबूचे बी हांगा सुकता. बारीक बारीक बरें जाता न्ही घालपाक. आनी हांगा न्ही सकयल घालपाक मेळना, तो ओडटा आनी काडटा आनी सगळे सकयल उडयता पळय. सगळे सकयल उडयल्या पळया. सो ताका खबर ना कितें दिसता ते कपडे म्हटल्यार, अशें ओडटा. हे ताका मातशें हात पावना म्हण हांवें वयर घातल्या. आनी वयर बी आमचे कपडे आसा. सो आतां पावसा दिसांनी अशेंच चुकोवपाचें न्ही. सो सगळीं रिलेट करता आसतलीं, सगळे कपडेच आसता म्हणून. सो अशें तेजे सुकत घातले हांवें कपडे. आनी एक तुमकां म्हाका दाखोवपाक जाय आसलें. हे पळया. सो हे प्रिंट केला आमचो फोटो. जेन्ना आमी लग्न जावन भोंवपाक गेल्ली न्ही, केरला गेल्ली. सो आमी थंयच करून घेतलेले. सो बरी असं मेमरीशी केल्ले आमी. सो करिशाने बाय हांगा दवरला. आनी हे न्ही रिसेंटलीच केला हे दोनी अशे खण. पयलू नासले, हे पयलू आमी भितर दवरले, सो ते कांय दिसनासले. पूण करीश म्हणपाक लागलो हांगा दवरया म्हणून. आनी हे न्ही, हेका न्ही म्हाका ती प्लास्टीक फुलां घालपाक जाय. आनी म्हाका भायर सरतना यादूच उरना हाडपाक. मागीर पळयता तेन्ना याद जाता न्ही, अशी यादीच उरना. आनी अशी हेजी फुलां बी घालपाक जायना. ती रियल फुलां बी घातल्या न्ही मागीर किमसो बी येता. तेका लागून म्हाका ती प्लास्टीक फुलां हाडपाक जाय. सो ते हाडपाक जाय. तेन्ना जात्रा बी कितें आसता पळय, तेन्ना बरी याद जाता ती पळोवन. आसा म्हणून, घरा आसा म्हणून तो पोट. सो अशें आसा. आनी हे पळय, हे तुमी म्हणटली इतके वयर कित्याक लायलें काय म्हणून वायफाय. तेका न्ही वयर आमचो बेडरूम आसा न्ही, सो तेका नॅट मेळनासलें. सो पयलू आमकां खबर ना अशें वयर बी नॅट मेळपाना बी म्हणून. तर आमचें सकयलूच आसलें, बट वयर बेडरुमार रेंजूच मेळनासली. मागीर आमी ताका फोन केलो. सो तेणी आमकां कितें तरी घे म्हटलेलें, हें जावपाक एक्सटेंशन कशें. याद ना म्हाका, कितें तरी घे म्हणपाक लागलें. सो म्हटलें तें आसूं, सो मातसो हो जुगाड करया म्हटलें. सो हो मातसो जुगाड केलो आमी. सो एक पॉयंट कितें मेळटा बेडरुमाक, जाल्यार मेळच नासलो. एंटिना बी मातसो आलेला तेजो, सो ताका लागून मेळटा. सो हें एक केलां. म्हाका तुमकां हें दाखोवपाक जाय अशें यादूच उरनासली. सो आतां याद जाली म्हाका अकस्मात. सो आतां जाली 2:15. बाबू बाबा भायर आसा. तो भायर गेलो की तो सगळ्याक पळयता. सो ताका न्हाणयता बी आनी ताका न्हिदयता. आनी मेळटा तुमकां मागीर. 3:30 जाले आतां. आनी हांव न्हिदपाक म्हणून गेल्लें. बाबूक न्हिदयलो हांवें. सो म्हटलें न्हिदोय म्हटलें मातशें. बट न्ही म्हाका आवाज कसो येयलो. सो म्हाका दिसलें गोरवां बी आयलें काय म्हणून. बट कितकें म्हणून राखोन बसतली अशें बी जाता. बट मातशें तरी जाता तितकें तरी हांव पळयतां. बट येवना गोरवां. बेश्टो आवाज सो येयलो, म्हाका भासतलो दिसता. आनी करवील म्हाका कित्याक जाय, कारण न्ही करवील नासतना म्हाका तो तडका मारता पळय, तो इनकम्प्लीट कसो दिसता. दाळीक बी करवील जायत जाल्यारूच टेस्ट बरो येता मागीर. टेस्ट आनी वास म्हणटा पळय तसो. सो ताका लागून न्ही म्हाका करविलाचें झाड जाय आसलें. हांवें पयर विकतो हाडला 12 रुपये. मम्मीगेर बी खूब आसा, बट हांव वचोच ना ह्या दिसांनी मम्मीगेर बी. सो ती आपयत आसा म्हाका. सो पळोवंक जाय, वचपाक जाय म्हाका नॅक्स्ट वीक बी. सो केन्ना गेल्लें हांव, बड्डेक गेलें बाबूचे, मागीर वचोच ना. मम्मी आयली न्ही पयर मागीर, सो वचपाक जाय.
सो ते आनी करवील घेवन येतलें हांव, ही म्हाका काकीन दिल्लें न्ही, सो आमगेरूय बी आसा. सो सगळें रोवन पळोवपाचें खंयचें जाता तें जाता. सो अशें जालां. आनी काल न्ही मॅट्रेस न्ही आमकां क्लीन करपाक जाय आसली. बाबू सुसू बी करता न्ही, इवन हांव कितें ताका बरयता पळय तें पडटा बी न्ही, सो ताका लागून न्ही मातशें स्टेन जाल्लें. सो आमी कितें केल्लें, हांवें इन्स्टार पळयलें कितें कितें करपाचें तें. सो हायड्रोजन पेरॉक्सायड आनी हें हाडलेलें कितें बेकिंग सोडा. सो हायड्रोजन पेरॉक्सायड घातलें, 1 hour दवरलें, मागीर तें काडलें, मागीर बेकिंग सोडा घातलें, 2 hours दवरलें, मागीर वॅक्यूम लायलो आनी तें क्लीन केलें. बट न्ही कांय फायदो जालोच ना, आसा तशेंच आसा. आमकां दिसलें स्टेन बी वयतलो म्हणून. मातसो ऑर्डर मातसो गेलो बट स्टेन वचोच ना. सो इफ तुमकां बी खबर आसा न्ही कशें बी क्लीन बी कशें करपाचें जाल्यार प्लीज म्हाका सांगा. आनी व्लॉगींग म्हटल्यार न्ही 2 way कन्वर्सेशन. हांव जें उलयतां तें तुमचे कडेन उलयतां. सो तुमकां जी म्हाका कितें एडवायस दिवपाची आसा, कितें सांगपाचें आसा जाल्यार प्लीज तुमी म्हाका सांगा. कमेंट्स ओपनच आसता म्हाजी थोडीशी बारीकशी फॅमिली आसा, 1.19 kg यूट्यूब फॅमिली. सो तितून हांव खूब हॅप्पी आसा तुमच्या वांगडा. सो म्हाका खूब आवडटा व्लॉगींग बी करपाक, तुमचे कडेन शेअर करपाक कितें कितें. कारण आमगेर घरा कितें म्हाका पयलू कितें आमची पयलू जॉयंट फॅमिली न्ही, सो हांव बडा करीत आसतालें. सो म्हाका उलोवपाची बी खूब संवय. हांगा हांव मम्मी कडेन कितकें म्हणून उलयतलें, म्हणून हांव तुमचे कडेन उलयतां. सो तुमी बी म्हाका रिप्लाय करा. सो म्हाका बरें दिसतालें की तुमकां बी म्हाजे व्लॉग आवडटा, तुमकां बी कितें म्हाका सांगोन दिसता. सो अशें आसा. सो प्लीज तुमी म्हाका सांगा इफ तुमकां खबर आसा. इवन कितें अशें आतां म्हाका करिशाचे मामीन म्हाका कमेंट केलो की अशें कर. सो हांवें तशें केलें. सो तुमी सांगल्यार न्ही हांव शुवर करतां. आनी अशें बरें दिसता म्हाका तुमी सांगता तेन्ना. इवन म्हाका खूब जाणां सांगता कितें कितें अशें कर तशें कर, करवील घाल हांगा हें घाल. सो बरें दिसता म्हाका बी, व्लॉग करपाकूय बरें दिसता. सो एक फॅमिली कशी आमी. सो तुमकां कितें दिसता न्ही सांगोन म्हाका, सो प्लीज तुमी म्हाका सांगा, फ्रीली सांगा. आनी अशें उलया म्हाजे कडेन. सो हांव जशें तुमचे कडेन उलयता तशें तुमी बी म्हाजे कडेन उलया. सो बारीकशी फॅमिली थोडी थोडी स्लो ग्रो जाता. सो म्हाका आनी यूट्यूब म्हटल्यार न्ही खूब टायम लागता ग्रो जावपाक. सो खूब टायम लागता, खूब पेशन्स जाय. बट आसूं हांव हॅप्पी आसा जें कितें म्हाजे कडेन आसा तितके भितर हांव हॅप्पी आसा. सो आनी म्हाका व्लॉग करपाक आवडटा, इंट्रस्ट आसा, म्हाका तुमचे कडेन उलोवपाक आवडटा. सो ताका लागून म्हाका मजा येता, खूब मजा येता म्हाका यूट्यूब म्हटल्यार. आतां खरेंच बरो प्लॅटफॉर्म दिला. सो तुमकां बी करपाक जाय न्ही यूट्यूब जाल्यार प्लीज तुमी स्टार्ट करा. कोण कितें म्हणटलो इग्नोर करा, एक कानांतल्यान आयकपाचें दुसऱ्या कानांतल्यान सोडपाचें. सो खूब बरें आसा. प्लस अशेंच चिंतू नाका की अर्नींग लागून आपूण यूट्यूब स्टार्ट करता. कारण कन्सिस्टन्सी आसपाक जाय आनी खूब पेशन्स आसपाक जाय, खूब टायम वयता. सो म्हाका आतां 1 year जावपाक आयलें. आनी एकादशी हांवें स्टार्ट केलें लास्ट इयर एकादशी. सो आतां परत एकादशी येतली न्ही, आतां केन्ना तरी आसा डेट, पयल्लें हांवें केन्ना 25 काय अशें कितें तरी. सो 1 year जातलें म्हाका यूट्यूबाक. सो तरी पूण हांव हॅप्पी आसा म्हाजे कडेन जी यूट्यूब फॅमिली आसा तितून. सो तुमी प्लीज म्हाका कमेंट करा फ्रीली. हेच सांगपाक जाय म्हाका तुमकां. एक सामको मोठो प्रॉब्लेम जालो आतां, सामको मूड ऑफ जालो म्हाजो आतां. आनी आतां म्हाका खबर ना आतां हांव कशें व्लॉग कंटिन्यू करतलें तें आयचो. म्हाका दिसना आतां आनी कंटिन्यू करपाक सुद्दां मेळपाना दिसता व्लॉग. तरी बरें आयज अपलोड करपाचो ना म्हणून. कितें जालें, हांव तुमचे कडेन बरें उलयतालें, बाल्कनीन बी बरें उलयलें बीन, उलोवन बी जालें म्हणून हांव भितर येयलें आनी म्हटलें रील स्क्रोल करुया म्हटलें. सो बरें रील्स बी पयले 1 वर सुमार, कारण बाबू न्हिदलेलो न्ही आनी म्हाका न्हीद येनासली. सो बरें रील स्क्रोल केलें आनी म्हटल्यार आतां चार्जिंगे लायतलें म्हणून मोबायल. सो कमी जाली चार्जींग म्हाजी कमी जाली न्ही, म्हणून हांव आतां लावपा मात गेलें. बट जाल्यार सामकें एक कांड जालो. दाखयता तुमकां कितें जालें तें. हें पळया, हो म्हाजो आयफोन चार्जर न्हू आनी तेजें हेंच मोडलें. कितें म्हणटा तें खबर ना म्हाका, तें एडॅप्टराचें मोडलें. पयलू मातशें वांकडें जाल्लें तें, सो म्हाका डावट पडलेलो. बट म्हटल्यार जातलें म्हणून. बट अशें घालतालें न्ही तेन्ना अशें टक्क करून मोडलें. आतां हें सारकें जातलें काय ना खबर ना, काय न्यू घेवपाक पडलो तो. आनी आयफोन चार्जर न्ही आनी दुसरे कडेन काय लागना. सो असो प्रॉब्लेम जालो आतां. आनी म्हाजे कडेन हो एकूच चार्जर आसा आयफोनचो आनी दुसरें काय चार्जर लागना. आनी पर्सेंटेज म्हाजी 45% आसा मोबायलाक. सो आतां हांव कशें कंटिन्यू करतलें व्लॉग. आनी करीश आतां केन्ना येतलो खबर ना, तेजें टायमींग काय फिक्स आसना. लेट येतलो जाल्यार उरलें आनी येवचें येवन ताका कितें म्हणून धाडटलें हांव करून यो म्हणून सारको. आतां हो जाता काय खबर ना. ही दुसरी बी पीन न्ही बँड जाल्या मातशी. आनी बाबून दिसता म्हाका दवडयला दिसता तो. सो तो कितें कितें करीत आसता. चार्जर ताका हांव पातयना हरशीं, बट तेणी केन्ना बी काडलो सकयल बी दवरलो तेन्ना काय खबर ना, सकयल बी पडलेलो बी तेन्ना. सो अशें जालां आतां प्रॉब्लेम. एक म्हणल्यार एक खर्च.
आनी हेका खर्च आसतलो कित्याक आयफोनचो चार्जर न्ही, सो चड पयशे आसतले. आतां करीश कितें म्हणटा पळोवया. करचोच पडटलो कारण म्हाका ब्लॉग हांव कशें शूट करतलें आनी चार्जर तर एकूच आसा आनी दुसरें चार्जर बी लागना. सो असो प्रॉब्लेम जालो. आतां आनी एक मोबायल आसा म्हाजो, तो हांवें बेगीन चार्ज केलो. सॅमसंग जो हांव पयलू यूज करतालें पळय तो. सो तो हांवें चार्ज केला. सो हो आसा. सो आतां सद्या हांव आतां हो यूज करतलें कारण चार्जींग म्हाका ती सोंपो जायना न्ही. सो तो तितकीच दवरपाक जाय कारण मागीर कंटिन्यू बी करपा जालें तरी बरें आनी कांय अपलोड बी करपाचें ना. प्लस हो आसा म्हणो. सो ती 45% तशीच आसूनी चार्जींग. सो ब्लॉग बी कंटिन्यू करता जाल्यार मागीर रातचो बी करपाचो आनी मागीर एंड घेता हांव ब्लॉगाचो. सो आयचो ब्लॉग म्हाजो असोच शॉर्ट बी आसपाक शकता. सो आतां पळयता हांव कशें कितें तें करीश कितें म्हणटा तो आनी तुमकां बी सांगता मागीर कितें केलें तें. आतां पळया कितें करता तो. मात तेका सुशेग ना. पण कपडे पळया कशे वडयल्या ते म्हाजे. ते तुजे माम ते सॅरेलॅक ते कित्याक जाय तुका. दी मम्मा दी. दी हाय म्हण. हाय म्हण. बय सगळें बय आतां गुवणयता बीन. आतां आमी तशें सायडीन दवरता न्ही. सो तो आतां लागलो गुवणोवपाक आनी काडटा सगळें. ते तुजे माम ते अशें मस्तीपणा करता सामको मस्ती. पळय कसो काडटा तो. तितून जाता तें तितून म्हणून दवरता तो आतां. पळया कसो पावर लायता तो. आतां खाशीन गेला आनी उगडटा तो. 6:30 जाली आतां आनी करीश पावपा जालो खंय. फोन केलो म्हाका तेणी. हांवें ताका मागीर सांगलें अशें अशें जालें म्हणून. आनी ताका म्हटलें कितें हांवें तूं आनी वयर येवनाका हांव सकयल घेवन येता म्हटलें. सो ताका आनी वयर सकयल आनी येवपाक नाका. आनी ते सायडीच्यान आनी येवना हांव हेच सायडीच्यान आयल्या. उजवाड आसा न्ही म्हणून. सो जाल्यार पुरो म्हणटा हांव. आतां तेजे कडेन दिता हांव व्हरोन आनी येता मागीर घरा. जाल्यार पुरो जाल्यार न्यू आनी नाका म्हाका. आयफोन न्ही तो. सो चार्जर म्हारग आसतलो. बेश्टो आनी खर्च नाका. सो एक म्हटल्यार एक जाताय पळय. आयलो काय येवना आजून. सो म्हटलें हांवूच आयलें घेवन. मागीर सगळें हें जालां. रान जालां हे वाटेर. अबो आयलो. पावलो रोकडोच. सो काळोख जावचे पयलू आयल्लें बरें म्हटलें. झाडां खाता हांगासर. आनी ही पळया ताळकिळ्याची भाजी भरपूर जाल्या. ही पळया. ही पळय भरपूर जाल्या भाजी. आनी हे आमचें श्री नारायण टेंपल. हांगा सगळ्याक आसा भाजी. व्हरता काय लोक खबर ना. चार्जर मोडलो. फोन व्हरता. चार्जींग बी लागता जाल्यार पळोवपाक. पळोवपा मेळटलें मरे. व्हर मरे व्हरताले. तितून घालून दवरला ते शेणत म्हणून. हाय म्हूण मरे. दिलो हांवें. जावपा ना म्हणटा करीश. तें सामकें मोडलां न्ही जाल्यार पुरो म्हणटालें हांव. बट जावपा ना दिसता. आनी हांवें हो दुसरो मोबायल हाडलेलो कारण म्हटलें हो व्हरतलो हो आयफोन चॅक बी करपाक. बट नाका खंय. आनी झाडां खाता रानांतल्यान. सो आतां व्लॉग हांव मागीरूच कंटिन्यू करता. करीश आयलो की सांगता मागीर तुमकां न्यू हाडलो की तोच जालो तो. ओके. सो आतां वयता हांव. आतां खरच मारतली म्हाका चडटा म्हटल्यार. करीशाची वाट पळयता हांव आतां. ताका हांवें फोन केल्लो. सो तो थंय स्टोरान गेल्लो जे स्टोरान आमी मोबायल घेतलेलो न्ही थंय. सो थंय तेणी सांगलें खंय की तो चार्जर सारको जावपा ना म्हणून. आनी न्यू चार्जर बी ना खंय तेंचे कडेन. आवट ऑफ स्टॉक आसा. सो दुसरे कडेन कितें पळयता म्हणटालो तो. सो मेळ्ळ्यार पुरो म्हणटा हांव. कारण म्हाका व्लॉगींग आतां करपाक जाय न्ही. सो हांव आतां चडशें आतां ह्या दिसांनी म्हाका टायम बी बरो मेळटा कित्याक बाबू आतां मातसो खेळटा. सो ताका लागून हांव व्लॉगींग आतां चालू दवरपाक सोदतां. सो बट एबो असो प्रॉब्लेम जालो. आनी हे मोबायलाक आतां चार्जींग ओन्ली 29% आसा. सो आतां केन्ना बंद जातलो खबर ना. आतां हांव हो चड यूज करना. आतां फक्त व्लॉग आनी तुमकां अपडेट दिवपाकूच हांव आतां कॅमेरा ओपन केला. जाल्यार हांव तो दुसरो मोबायल यूज करता. सो असो प्रॉब्लेम जाला आतां. सो मेळ्ळ्यार पुरो म्हणटा. एक्चुली म्हाका न्यू नाका आसलो बेश्टो खर्च. बट आतां न्यूज घेवपा पडलो. आनी करीश म्हणटा तो सुद्दां सारको केलो. इफ सपोज सारको जावना न्ही मागीर चार्जींग करतना मागीर हे मोबायलाकूय बी प्रॉब्लेम जावपाक शकता. सो तेन्ना परस म्हटलें न्यूज घेतलेलो बरो. बट आतां जावपाचोच ना खंय न्ही. सो आतां न्यूज पडलो तो. आतां सारको सांबाळून दवरतलें हांव मोबायल. म्हाका अशें कितें जाता की न्ही बेश्टो टेंशन येता. कारण बेश्टो खर्च न्ही हो आतां फुकट बसले कडेन. ताका लागून
आता पळयता मागीर तो आयलो की तुमकां सांगता हांव कशें कितें तें अपडेट हांव दीत आसा कारण म्हाका बी टेंशन येयलां सो तुमच्या वांगडा शेअर केलें की म्हाका बरें दिसता मातशें म्हणून करीश आयलो पळय नीव हाडलो तेणी एडॅप्टर कितके पडले रे 2190 कमी नाशिल्लो ना वॉज स्टार्टिंग 20 वॅट्स हे आनी ते म्हणजे शॉपार मेळ्ळो ते शॉपार काय मेळना आमी मोबायल घेतलेलो थंय ते स्टॉकान नाशिल्लो दुसरे शॉप आतां म्हारग जालो दिसता पयलीं फाटीं आमी घेतलेलो तेन्ना 1,500 इतले आशिल्ले हे मोबायल घेतलेलो तेज्या बरोबर आतां हो सारको सांबाळून दवरपा पडलो कृष्णावान तोडलो तो दडयतालो दिसता तेणी तोडला आसतलो तो 2190चो फटको बसलो आमकां अजून 1 इयर सुद्दां जावना आसलें त्या चार्जराक मोबायल आनी चार्जर वांगडाच घेतलेलो न्ही आमी सो म्हाजी बी मिस्टेक आसा म्हाका दिसता हांवें तो सकयलूच दवरलो दिसता आनी केन्ना तो ओडलो म्हाका बी कळना कारण न्ही ते दोनी बँड जाले सो तेणीच ओडला आसतलो तो मागीर हांवें लायलो न्ही तेन्ना ते फोर्स एप्लाय जालो न्ही तो सो ते टक्क करून मोडलें अशें जालें सो तो अशेंच तरी बरें तेणी बी बटन बी चालू करुना म्हणून अशेंच करता ड्रॉवर ओपन करता कॅबिनेट्स ओपन करता वयर खुर्चेर चडटा स्टेप्सार चडटा सो सामको ताका सांबाळपा पडटा आसता हो पळय आपल्या गजाली सांगता म्हणून सो हांव कितें करता सारको ताका सांबाळटा आतां हें तेणी केन्ना ओडलें म्हाका बी कळना ओदो सुद्दां हांवें च्या न्ही गरम गरम हाडून दवरली एक्चुली हांवें वयर हाडून दवरली मागीर हांव कितें तरी प्लेट काय कितें तरी हाडपाक गेलें वयर दवरून पळय जाल्यार हो खुर्चेर वयर चडला ती काडपाक तरी हांव ताका सांगता भू बी म्हणून अशें सो तो न्ही डायरेक्ट असो रोखडोच हात लावपाक वचना स्लो स्लो वयता सो तें एक बरें जालें सो त्यातलें न्ही हांव व्लॉगींग सुद्दां कशें करता जेन्ना तो मम्मी कडेन आसता करिशा कडेन आसता इवन तो अशें आपल्याच खेळण्या वांगडा बिजी आसता ऑर केन्ना केन्ना इफ सपोज टी व्ही बी पळयता न्ही तेन्ना हांव व्लॉग करता जाल्यार हांव व्लॉग करीत ना कारण तो चड इम्पॉर्टंट न्ही सो ताका चड नजर तेजेर दवरपाक जाय सो तशें आसा सो आयज सामको मूड ऑफ आसा म्हाजो सो आतां हांव व्लॉग हांगाच एंड करता सो आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक शेअर सबस्क्रायब करा मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय बाय गुड नायट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय